centenary of Lakshmidas from 1925 to 2025. Lakshmidas Krishnapur, born on August 17, 1925 at Capel at his grandparents' house, but he is the son of Bhori in the picturesque village of Bhori, Goa, is a remarkable figure in the landscape of Goa. Nestled amidst the lush mountains and cascading waterfalls, Bhori is a haven of natural beauty and a place that has nurtured the spirit of resilience and revolution. This silent village, rich in cultural heritage, has inspired many, including Lakshmidas Bhori. As a young man, he was drawn to the ideals of justice and freedom, which would later fuel his activism during the Goa liberation movement. His commitment to these ideals was evident during the pivotal events of June 18, 1946, when he actively participated in the struggle for Goa's independence from colonial Bhori Goa, as the birthplace of several eminent personalities. Among these luminaries is Pandit Bakiba Borkar, a celebrated poet whose literary progress has left an indelible mark on Goan literature. Another notable figure is Pandit Tulsidas Borkar, a distinguished harmonium player and composer who was honored with the Padma Shri for his contributions to music. The village also hosts Murari Borkar, who received the prestigious Dada Phalke Award, recognizing his exceptional work in the Indian film industry. Additionally, Madhav Borkar has been acknowledged with 5 Sahitya Academy Awards, further highlighting the village's legacy of artistic excellence. And also, late Dr. Manjunath Desai, cardiologist, son of Bhori, in short life became a trusted figure in the hearts of Goans. As an author and journalist, Lakshmidas Borkar utilized his voice to advocate for the rights of the oppressed, capturing the essence of the revolutionary spirit that defined his era. His writings and only reflected the struggles of his people, but also served as a clarion call for change, resonating with the aspirations of a nation yearning for freedom. In celebrating birth centenary year of Lakshmidas Krishnapurkar, we honor not only a son of Bhori, but also a symbol of courage and integrity, whose life and legacy continue to inspire those who seek to uphold the values of justice and freedom in our society. Recognizing the legacy of Swatantra Senani, Lakshmidas Krishnapurkar, born on 17 August, was more than simply a native of our land, who was light of hope and champion of liberty. His unflinching attitude आज आम्ही हंगा घडून हाडटात खरे ताजे वेगळेच एक खाशेलपण आसा. सगळ्यात पहिले म्हाका गोंयकार हो अभिमान आसाच, पण बोरी गांवचो नागरीक आणि बोरीकार म्हणून एक खूप चड अभिमान आसा. कारण कितलेशे गोंयचे नामणे कलाकार दिग्गज लोक हांगसर जल्माक आयले, आणि तातूंतलेच एक म्हणजे फ्रिडम फायटर जर्नलिस्ट आमचे लक्ष्मीदास बोरकार, जांचो पोर्तुगीजान जेन्ना आमचेर तांची सत्ता जेन्ना आमचेर आशिल्ली आणि तांच्या अगेन्स्ट लढो दिवपाक तांचो एक मोलादीक वांटो आशिल्लो. खरें म्हणल्यार खूब अभिमान दिसता हो आमी सुवाळो घडोवन हाडटाना, आणि अशे सुवाळे घडोवन हाडप हे गरजेचे आसा. मिडिया ह्या हातून जी आमची आयची पिळगी आसा, खंय तरी तांकां आमची जी पयलीची हिस्ट्री, गोंयची हिस्ट्री, ताजे नॉलेज आसप खूब गरजेचे आसा. आणि जे आम तांचे कडल्यान जे आमचे दिग्गज आमचे लोक जावन गेले, तांचे कडल्यान जी आमकां उर्बा मेळटली,
ताणी इतले कार्य करून दवरले असतात त्यांची उर्बा मेळली तातूंत फुडली पिढी घडटली. आमची जबाबदारी आसा की अश्यो कार्यावळी करून हाडच्यो जेणे करून फुडली पिढी आसा तांकां आमचे गोंयचे आमच्या गोंयचे दिग्गजांचे तांकां म्हत्व कळटले आनी खंय तरी अशी फुडली पिळगी पिळग्यान पिळगी घडत रावतली. नॉर्मली आमकां इंडियन्स जे आसात आमकां डॉक्युमेंटेशन करून वचतात कितें फोटो सांबाळपाचे जाणटेल्यांचे धेकटेल्यांचे खंय कितें विजीट केली तितले पुरते आसता आमचे. सोमाराक काडलो फोटो आमी शेनवाराक शेणयलो. हांव म्हजो भुरगेपणांतलो फोटो सोदतालो. म्हाका एक कुतूहल आशिल्लें की हांव आठवेक आसतना णवेक आसतना कसो आसतालो काय कसो दिसतालो काय म्हणून आनी मेळत नालो खंयच कारण त्या वेळार कॅमेराच आशिल्ले मोबायल भितर आशिल्लोच नाशिल्लो. आनी सांगूं का म्हाका मोबायल फोटोज आसा पळय न्ही तो खंय मेळ खबर आसा पुण्यान म्हजे सासऱ्या कडेन मेळ्ळो. 8 वर्सांचो फोटो हाफ पॅन्ट घातिल्लो माजराचो पिल्लो एक घेतिल्लो असो प्रकारचो फोटो म्हाका पुण्यात मेळ्ळो. आनी जाणें तो सांबाळतो न्ही ताका मागीर त्रास जावं एक जालो पूण म्हाका लागून न्ही चली एक लागून पूण थोडक्यात सांगपाचें म्हटल्यार आमकां डॉक्युमेंटेशन करपाची संवय ना. फॉरेनांत गेलो जर परदेशांत गेलो जर जाय जाल्यार थंय लोकां कडेन डॉक्युमेंटेशन जें आसा पळय न्ही 300 वर्सां पयलींचें 400 वर्सां पयलींचें 500 वर्सां पयलींचें इवन 1000 वर्सां पयलींचें अशे प्रकारचें डॉक्युमेंटेशन त्या लोकां कडेन आसा. आनी म्हणूनच तुमच्या आमच्या सगळ्या भितर एक डॉक्युमेंटेशन करपा संबंदीची ही संवय लागपाक जाय अशी म्हाका विनंती करची दिसता. दुसरें आन्सर येना म्हणजे म्हाका मुखार येता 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 एक इम्प्रेशन बरें जालें तें म्हणटा कितें फाटल्यान बांदिल्ली झोपडी. प्राचीन काळांत भारत देशा भितर ऋषी मुनी जे आमचे आशिल्ले पळय न्ही ते अशे प्रकारचे झोपडी जे आसा पळय ते झोपड्यांत रावताले आनी भुरग्यांक शिकयताले. आतां आमी अशे प्रकारचे सुंदर हॉल बी आसा पळय व्हडले व्हडले हॉल बी आसा न्ही रूम बी आसा ते आतांचे पद्दत पूण आमचे जुने परंपरेनुसार पद्दतीनुसार आमच्या ऋषी मुनी जे आमच्या भुरग्यांक आमच्या तरणाट्यांक त्यांना शिकयले ते अशे प्रकारचे झोपड पडटे आनी त्या पळय ताणें कोणी मनां घेतली आनी स्टेजीर अशे प्रकारची ल्हानशी झोपडी उबी केली. हांव जेन्ना समयीक प्रदर्शन करपाक गेलो हांव जेन्ना पॅटर्न्स गुलाबाच्या फुलाच्यो पाकळी आसा पळय सुंदर बरे पद्दतीन म्हणजे अशें दिसलें की पाकळे काडून काडून घालपाक काडून काडून घालपाक ते शिक्षण करतात कार्यक्रम करतात तो इव्हेंट जो आसता पळय न्ही तो इव्हेंट मेनेजमेंट आसता पाकळस वर्सभर तरी याद 2 वर्स याद उरपाक जाय की अरे बाबा हांव बरो इव्हेंट सुरू करतालो तूं तेजे येता आसता आमचे भितर जर हे आशिल्ले जाणपाक नितीनाचे वडील जे आसा तांकां आसचें बरोबर पूण निसर्गान उदक म्हणून कांय चलूंक शकना. निसर्ग सुद्दां मनीस शरीर जे आसा मनीस ताका सादारणशे 60 वर्सां 70 वर्सां 75 वर्सां 80 वर्सां अशे प्रकारचे लिमीट दिल्ले आसा. जो आपल्या आरोग्याची बरी काळजी घेता लक्षात घ्यात हे भुरगेपणांतल्यानच तयार जावपाक बरी संवय गूड हॅबिट्स गूड हॅबिट्स डाय हार्ड फास्ट आणि वायट गजाली आसा पळय त्यो बेगीन येतात आनी बरी उरतात. आनी म्हणून आमच्या सगळ्यांचो कल आसपाक जाय तर गूड हॅबिट जी आसा पळय न्ही ती आमचे भितर बिल्डअप जावपाक जाय. आनी त्या लक्ष्मीकांत बोरकर जे आसा पळय न्ही हांचे भितर बऱ्यो बऱ्यो गजाली पळय न्ही ताणी ताणी आमकां 70 वर्सांत खूब फोट घेतले आनी म्हणून आमी फोटोग्राफ जीवना भितर आशिल्ले ते पत्रकारय आशिल्ले ते लेखकय आशिल्ले काही बाबतीत ते पेंटरय आशिल्ले समाजसेवकय आशिल्ले आनी सगळ्यांत मोठे म्हत्वाचे राष्ट्र आनी तूं गोंयची स्वातंत्र्य आसूं देशाचे स्वातंत्र्य आसूं पळोवन घेवन खेळी घालून लक्ष्मीकांत बोरकर जे आसा पळय न्ही तेन्ना हांगाय बी आनी महाराष्ट्रा वरतून बी चळवळ जी आसा पळय आनी तेन्ना काही फोटो पळय न्ही तेन्ना बरं आसा मित्रांचं सुद्दां अशा प्रकारचे स्वातंत्र्य सैनिक जुजारी स्वातंत्र्य वडिलां संबंदीत तांचे जे सहकार्यांनी संकलन केले तातूंत बी तसो पुरयेचे दामणेचे पर्सनालिटी म्हणजे आमचो मंजुनाथ होतो मंजुनाथ आसूं किंवा क्रिस्तांव आसलो अगोदर आसूं
ह्या लोकांक सुद्दां सरकारान तें आखून उदक केल्लें आसा. दोस्तान लक्षात घ्या, तुमी आमी सगळे आज लायब्ररीन बिहिली आसा. आमी पळयतात की बाबा लक्ष्मण बोरकर जे आसा पळय न्ही, तांचे भितर दोनूय गोश्टी आशिल्ली, वाचनी आशिल्ली, ती लेखनी आशिल्ली. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.